ती मॅटर आयकले म्हाका पुराय जे गोंयकार आसा आमच्या गोंयांत ताच्या आंगार तरी काटोय आनी ती मजा आसा की ते बाबडी सुमार 17 वर्साचे आसा। एक भावान आपल्या भयणीची आबरू घेतलेली आसा। म्हाका दिसता ह्या चलयाक म्हणटा ती जात पात काट लागता म्हणून। And I think he is trying to spoil the name of Goa. The minute I heard the story, I got goosebumps. तुझ्या अंगार काटा आयलो। वयल्याकूय सांगले खंय आनी ह्या वयल्याक तेणें सोबतींतल्यान कितें तरी घालून दिलें। त्या कोपटेक ताका व्हरून खंय रातचे खंय ताची आबरू काडली, ताका पिड्यार केलें। That girl was in the pool of blood. स्टेप ब्रदर न्ही, रक्ताचो एकूच आवडच्या पोटांतल्यान येयल्लो भावान ते भयणीच्यो आबरू लुटीत आसा मायनर ते खंय ताचे बरोबर फुडें येना म्हणून खंय ताचेर पेट्रोल घातलें, केरोसीन घातलें खंय। तो ताका खंय मला चुंदरी घेवन हांगाच घर पास तुका लायतलो आनी ते आयकना म्हणून आनी लाकूड घेतलें खंय आनी ताका मारली। असले मेर्दाक म्हणटा तें जायना जाल्यार आमचे कडेन हाडून घ्या। हांव सांगता हांव कायदो जायना हातीन तुका येवपाक रेडी आसा कित्याक म्हाका वीट आयल्या। सेम तुजे कानारे पडटलें, तूं होम मिनिस्टर आसा। हे समज भुरग्यांक एरेस्ट करून बूक करना। वेल आमी आसा आयज केपें पुलीस स्टेशना मुखार। आमी सुमार 4 वरांचेर हांगा आयिल्लीं। म्हजे बरोबर आसा बाप गणेश आनी आमी एक सेन्सिटिव्ह मॅटर घेवन आयिल्लीं आनी ती मॅटर आयकल्यार म्हाका दिसता पुराय जे गोंयकार आसा आमच्या गोंयांत तांच्या आंगार खंय तरी कांटो येतलो। आतां हांव कित्याक म्हणटा कित्याक रक्षाबंधन दिसा ही गजाल जाली आनी दुसरे दीस सकाळीं म्हज्या दारान बाबडो गणेश विक्टिमाक घेवन आयलो। आतां ते विक्टीम अशें आसा की ते बाबडे सुमार 17 वर्साचे आसा। आय कॅनॉट रिवील हर नेम और हर बॅकग्राउंड बट आय कॅन टेल अबाउट द एक्युज्ड। आतां ही गजाल एक भावान आपल्या भयणीची आबरू लुटलेली आसा आनी नॉट वन्स एंड ट्वायस रिपीटेडली फॉर लास्ट 5 years हू इज अ मायनर एंड दॅट बॉय इज फ्रॉम केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी। ती रावतात केपें। आय वूड नॉट लायक टू टेल द वॉर्ड्स नेम बिकॉज आयडेंटिटी माय रिवील जातली। आनी वायट दिसता म्हणल्यार एक ST समाजाचे चलयेर एक विक्टिमाचेर आनी ताचे भयण्याचेर अत्याचार जाल्लो आसा म्हणून। हो जो चलो आसा he belongs to Gaonkar community. I feel that he is trying such a dirty act he has done that म्हाका दिसता ह्या चलयाक म्हणटा ती जात पात काट लागता म्हणून। and I think he is trying to spoil the name of Goa. आतां हो जो भुरगो आसा ताजी आवय बापूय 3 जाण भयण्यो आनी 2 जाण भाव त्या घरात रावतात। त्या गांवांत ते गांव केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीक रिमोट एरियांत पडटा, रानात अशें पडटा आणि थंय चड घरां ना न्ही रे। कितली घरां आसा? 3-4 घरां आनी ती खंय सगळी सोयऱ्यांचीच आसा। आनी कितें जाता म्हणल्यार हो तांचो फॅमिली फ्रेंड बाब गणेश त्या मायनराक घेवन म्हज्या घरा कडेन आयलो आनी आय वॉज व्हेरी बिजी दॅट डे बिकॉज आय हॅड टू अटेंड एट्रोसिटीज अगेन्स्ट मायनॉरिटीज दी मिटींग प्रोटेस्ट घडोवन हाडिल्लो आझाद मैदान। सो आय वॉज इन हेस्ट। तो रडपाक लागलो। तो म्हणपालो ना म्हजे पात्रां हांव काम करता तुजे नंबर दिला। वन ऑफ द काउन्सिलर ऑफ केपें नोज यू आणि मॅडम प्लीज मला हेल्प कर। आणि ह्याच चले एक मायनराक तो घेऊन आमच्या घराकडे 1 वराचेर सुमार आयलो। द मिनिट आय हर्ड द स्टोरी आय गॉट गुजबम्स। म्हज्या आंगार कांटो आयलो। तिणक मारली, कितें करूं कळुना, इतलें म्हाका वायट दिसलें। म्हज्या घरांत म्हजी कामवाली आशिल्ली ते लक्ष्मीक देखून इतलें वायट दिसलें। आनी जेन्ना म्हजो घरकार आयलो इट वॉज लायक आयकूनच वीट आयली। नाव आय वील स्टार्ट लास्ट। Now the girl, the victim is 17 years old. When she was 12 years old and she was going to the school in Gaonkar Wado, स्कुलात वताले तेन्ना खंय हो जो भाव आसा ताजो, हो भाव जो आसा 26 वर्साचो, तो लेबरारचे काम करता, चिरे कातरपाचे, चिरे घेवन कातरपाचे रायट, चिऱ्याचे काम करता। तो खंय एक दीस रातचो खंय आयलो आनी ह्या भयणीक सांबाळलो। तेन्ना ते 12 वर्साचे आशिल्ले। त्या तूं सॉफ्ट ड्रिंक हाडला म्हणून आनी भयण्यो धाकल्यो न्ही, 3 जाण भयण्यो खंय आतां एकले आसा 21 वर्साचे, हे आसा 17 वर्साचे आनी धाकले आसा 15 वर्साचे। भयण्याक सांगले खंय आनी ह्या भयणीक खंय तेणें सॉफ्ट ड्रिंकांत कितें तरी घालून दिलें। ना वी डोंट नो तेका हॉट ड्रिंक घालून दिले, टॅबलेट दिले, कितें तरी नशा दिली खंय आनी ताका जायना जालें। त्या खंय चलयेक सांगलें खंय चल रावंडाक या। रावंडाक म्हणून ताका एक होपटेत व्हेलें। होपटी म्हणल्यार खंय तें एक सेक्युरिटी जे फॉरेस्ट एरिया आसा ती गांवकार वाड्यार थंय मरे सेक्युरिटी असता, जे फॉरेस्टाचे गार्ड्स असता पळय तांकां खंय रावपाक ती खोपटी असता। त्या खोपटीत ताका व्हरून खंय रातचे खंय ताची आबरू काडली, ताका पिड्यार केलें, ताजेर बलात्कार केलो, ताजेर रेप केलो। आनी जेन्ना रेप केलो तेन्ना ती चली वॉज रिलक्टंट, ते रडपाक लागले खंय। ताका सोंसपाक जाय जाली, इतली दूख जालें म्हणून तेणी खंय सोंसपाक जायना म्हणून तें खंय रिलक्टंट आशिल्ले, पुश करताले। ताणें सांगलें खंय कांयच जायना म्हणून। वेन दॅट गर्ल स्टार्टेड, वेन गर्ल वॉज इन द पूल ऑफ ब्लड,
शी टोल्ड मी कितें केलां कितें काय म्हणून दुखता तेन्ना ताणें सांगलें खंय कांय जायना 2 दिसांनी तूं निवळतलें. घरा कडेन ती चली आयली. शी डिडंट नो वॉट टू डू. शी केप्ट क्वायट बिकॉज तें भिल्लें. शी हॅड दॅट फियर. शी वॉज यंग. शी वॉज 12 years old. तेन्ना आय थिंक ही वॉज समवेअर 22 or 21 years old. मागीर खंय एवरी वीक ही स्टार्टेड रिपिटेडली डुईंग दीस. घरा कडेन सांगप खंय बाजारां वता एपार हाडपा वता आनी ते चलयेक घेवप खंय आनी त्या खोपटेन वचप खंय रेप करप हाडप खंय. चड जावपा लागले म्हूण ती चलयेक सोंसपा जायना जाल्यार तेणें आपल्या आईक सांगलें खंय घरा कडेन आई आई अशें अशें भया करता बाई अशें अशें करता गे म्हाका आनी म्हाका हें करता गे म्हाका सायना गे सोंसपाक. कॅन यू बिलीव आवय आनी फॅमिली सांगता की ताका आवाज जाता की हें कोणा सांगपा वचनाका आमी 8 जाणां आसा तो एकलो पुसता आमकां तो आमकां जोडून हाडटा ताजे कुस्तार आमी जेवता खाता नाल्यार आमी उपाशी पडटलीं. सो इतले पथेटीक म्हणल्यार then there was time where she was 15 years old. She told her brother, it seems, I will go and tell your things to everyone now. ताणे कितें केलें खंय he used to it seems before having getting physical ताजे कडेन फिजिकल जावपाचे पयले खंय नागडे करतालो आनी फोटो काडटालो आनी फोटो खंय ताजे मोबायलांत सगळे सेव आशिल्ले आनी एवरी टायम यू वूड टेक देम एंड टेल हर इट सिम्स हांव हे फोटो वायरल करतलो हांव हे वाड्यार सगळे वायरल करतलो तूं म्हजे बरोबर न्हिदना जाल्यार. वीट दिसता आयकून आनी उलोवपाकूच वीट दिसता. एक स्वता रक्ताचो भाव पोसलोलो न्ही स्टेप ब्रदर न्ही रक्ताचो एकूच आवयच्या पोटांतल्यान येयल्लो भावान एक भयणीची आबरू लुटीत आसा मायनर. तितलेच न्ही खंय आतां खंय फाटले धाकली भयण आसा 14 वर्साची आतां ती 15 वर्साची जाल्यार 14 वर्सां आसतना खंय तेणी सांगलें की हांव भयणीक हाडपाक वता खंय तरी ते गेल्ले. होच भुरगो तांचो भाव ताका हाडपाक म्हूण गेलो. हाडपाक म्हूण गेल्यार खंय रात जाली 9:30 जाली 10 जाली खंय गेल्या म्हणून खंय बोवाड जालो. तेन्ना खंय हे चलयेन हे जे 17 वर्साची चली आयज म्हजे बरोबर आयल्या केपें पुलीस स्टेशनात कंप्लेंट दर्ज करपा खातीर. तेणे खंय ते डायरेक्ट ते खोपटेन गेले. खंय तेणी सांगलें घरा कडेन आपणाक खबर आसता खंय आसा ते खोपटे कडेन गेल्यार खंय हेजी बायक आशिल्ली खंय भायल्यान ताजी डिओ बायक पयली खंय भितर गेले आनी तेणे खंय ताका मारलें. हे 17 वर्साची भयणीन खंय भावाक मारलें आनी धाकली भयणीकूय मारलें. कितें चल्लां काय म्हूण धाकली भुरगी धाकली भयण 14 वर्साची थरथरपाली म्हणपाक आपणाक खबर ना भय्यान म्हाका हांगा हाडलां आनी मागीर खंय ताणें घरा कडेन वचून बोवाड केली. आतां कितल्याय फाटी खंय तेणे आवयक सांगू घरा सांगू ती आवय आनी घरांतली म्हणटा खंय ना ना तो एकलो जोडटा आमी 8 जाणां आसा आमचे 7 जाणांचे पोट तो भरता हे बोवाड करप ना हे कोणाक सांगप ना हे सोसून घ्या. आतां ह्या चलयेक सोंसपाचें म्हणल्यार कितें जालें म्हणल्यार गेले त्या खंय 2 म्हयने पयले खंय ते खंय ताजे बरोबर कुडे येना म्हणून खंय ताजेर पेट्रोल घातलें केरोसीन घातलें खंय आनी व्हडली भयण जी 21 वर्साची आसा तेणे खंय वचून तें स्टॉप केलें आनी तेणे ताका भायर व्हरून सांबाळलें. तेच न्ही खंय अनेक दीस अशेंच खंय मारत खंय रानांत व्हेलें बायकार बसयतालो खंय ब्लॅकमेल करतालो सुण्या भाशेन कोण जनावरां मारपाना तशें ताका व्हरतालो खंय आनी थंय खंय ताजेर रेप करपा लागलो. ते आयकना जालें म्हणून खंय ते रानांत धांवपा लागले सोंसपा जायना जालें ताका. सो ताका खंय म्हणपालो चुंदरी घेवन तुजी चुंदरी घेवन हांगाच गडफास हे तुका लायतलो आनी लोकांक सांगतलो की तूं जीव दिलो म्हणून. दॅट नायट इट सिम्स द गर्ल एस्केप्ड. दीस गर्ल हे गांवकार घरांतली चली आमचे केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीचे ते धांवले आनी रानांत खंय 2:30 देखून राती ते रानांत आशिल्ले. मागीर ताज्यान जायना म्हणून ते खंय तरी आतां कोण तरी एक बायल बरी ना नेसाय म्हणून तिजे कडेन रावपाक म्हणून खंय कोणे तरी एक कावन्सिलर आसा आग्नेल म्हणटा तो केपेचो आग्नेल कावन्सिलरान खंय ताका थंय व्हरून दवरलो कित्याक एका घरा कडेन हॅरेसमेंट जाता म्हणून. थंय गेल्यार खंय आतां पळय रक्षाबंधन दिसा खंय ताणें खंय त्या फॅमिली फ्रेंडाक गणेशाक सांगलें खंय गणेश मातशी भयणीक घेवन यो रक्षाबंधन रे राखी बांदपा जाय म्हूण. इन गूड फेथ खंय कितेंय जावं ताका ना ताका मनीसपण ना पूण भयणीन म्हणलें खंय राखी कापयला 3 भाव आसा न्ही घरा कडेन तिका राखी बांदून मॅडम आपूण येता म्हणून गेलें. आयले खंय सांजचे 7 पावल्यार खंय ताका खंय हॅरेस करपालो. हेणे ताका विचारलें काय पळय तुका बॅड हॅबीट आसा तूं तांकां मागीर बलात्कार करता तांकां यूज करता. ताका उतर दिलें की आपूण अशें करपाना गणेश तूं घेवन यो रक्षाबंधन करून ताका सकाळीं धाडटा. घरा कडेन आयल्यार खंय सांजचे खंय परतून खंय ताका म्हणपा लागलो कुडे तो म्हाका न्हिदपाक जाय. कसलें बुरसो ते चलेन ना म्हणलें खंय ना तुवें कितें सांगिल्लें आतां हांव कित्याक लागून आयला राखी बांदपा राखी बांदी काय मॅडम सांगपालो खंय तिगाय भयण्या कडेन राखी बांदून घेवपा ना पालो खंय आनी खंय तरी गेलो आनी पिवन आयलो आनी रातचे 9:30 खंय लाकूड घेतलें ते आयकना म्हणून आनी लाकूड घेतलें खंय आनी ताका मारलो इतलो मारलो की ताजे दोनी पांयाच्यो पॅक्टाच्यो कात्यो गेल्ल्यो आसा. ताजे पर्सनल पार्ट्स आर डॅमेज. शी कूड नॉट वॉक. वेन शी केम टू माय हाऊस शी वॉज लडकोडत आयला ते ताका घेवन आयला गणेश.
नेक्स्ट मॉर्निंग गणेश कॉल मी एंड सेड मॅडम प्लीज ही मातशें मॅटर घे. पयलें आयकून म्हाका वीट आयली, दुसरें म्हणटा म्हाका चुरचुरे दिसले, आनी तिसरें म्हणल्यार गोवा खंय हेड करता. आतां हांव घेवन आयलां ताका. आमी लेडी पुलीस ऑफिसरा कडेन आसा. आतां अवदा बाय जी आसा NGO शी वील बी कमिंग, रिकॉर्ड जातले स्टेटमेंट. तशेंच सर्च करपाक पुलीस जीप ऑलरेडी पावतली. आतां ताका सोदपाक गेल्ले आसा, तो खंय चिरे काडटा थंय, आनी ही वील बी अरेस्टेड. हांव मागतां की केपें पुलीस स्टेशना कडेन हांव मागतां, मेल्सन कुलासो जो PI आसा ताजे कडेन हांव मागतां, बाब दामोदर जो आसा PSI ताजे कडेन हांव मागतां, बोंद्रे कडेन, की हे हाका म्हणटा ते पॉक्सो एक्ट लागता कित्याक ती मायनर आसा. दुसरें म्हणटा ते चिल्ड्रन्स एक्ट लागता, आनी सगळे सेक्शन लावपा जाय. सेक्शुअली एक्सप्लॉयट केला म्हणून, फिजिकली अब्यूज, सेक्शुअली अब्यूज, मॉलेस्टेशन, रेप, थ्रेट टू लायफ, टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर, सगळे एक्ट लागपा जाय. चिल्ड्रन्स एक्ट आनी तुजो पॉक्सो एक्ट. लास्ट सांगपा सोदता, इतलेंच न्ही, हाजेरच करूं ना, ते धाकले भयणीचे दिवंक केलां. सो पुलिसान म्हाका सांगलां, PIन बायन म्हाका सांगलां की हाजी पयलीं आमी कंप्लेन घेतली आनी मागीर इन्व्हेस्टिगेशन जातलें. तशेंच ते 14 वर्साची ताजी धाकली भयण आसा, ताजे स्टेटमेंट रिकॉर्ड जातले. व्हडले भयणीचे देखून रेकॉर्ड जातले सगळे स्टेटमेंट, आनी विथ एविडन्स ऑडियो देखून ह्या भुरग्या कडेन आसा. आनी ताजे आवय देखून स्वता आयज सकाळीं हाजे कडेन उलयला, ते रिकॉर्डिंग आसा. आवय म्हणटा, ओय रे बाबा शाण्या, कितें करुया, तो एकलो आमकां रांदून घालता न्ही, तोच जोडून हाडटा न्ही. कुकू म्हणटा ते धाकले चलयेक कुकू पॅट नेम म्हणटात, ते देखून म्हणटा ते ताका देखून केला मरे तेणे. आतां आमी कितें करपाचें? सो हांव मागता CMा कडेन, CM पळय रक्षाबंधन जालें, तुवें हांगा साकून हांगा राखी घातिल्ल्यो, धाकली भुरगीं तितली जाणटे बायलांनी तुका राखी घातल्या. आनी रक्षाबंधन म्हणल्यार कितें? रक्षा, प्रोटेक्शन दिवप. आनी तूं कोण जावन आसा? रक्षा मंत्री. तूं रक्षा मंत्री जावन आसा प्रमोद सावंत. तुवें त्या दीस खूब राखी घातल्या, तुवें दाखयला आपूण आदर करता, सन्मान करता. बट द ट्रू मिनींग ऑफ रक्षाबंधन इज राखी म्हणल्यार रक्षा करप भयणीची. आतां हांव म्हणटा, ह्यो 3 जाण भयण्यो केपें कॉन्स्टिट्युएन्सींत रडपाक लागल्यात. आय एम शुअर दॅट दीस केस वील नॉट गो लूज. आय डोंट वॉन्ट एनी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स. म्हाका जाय तांकां न्याय मेळिल्लो, तांकां जस्टीस मेळिल्ले, बिकॉज ट्रूथ शूड प्रिवेल अँड जस्टीस शूड बी गिवन टू देम. आनी लास्ट सर, BJPचो नाराज आसा कितें अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन आएंगे. हे अच्छे दिन आयज भयण्यांचेर येवपाल्या, आमचे गोंयच्या चलयांचेर येवपाल्या. विकसीत भारत म्हळ्यार डेव्हलप नेशन. हें विकसीत भारत, बेटी पढाओ बेटी बचाओ, हें बेटींचेर रेप जाता, बलात्कार जाता, तांचेर टॉर्चर जाता. प्लीज हांव मागतां की जी केस हांव घेवन आयिल्ली आसा आनी आतां ताजेर कंप्लेन रेजिस्टर करपाक लागल्यात, FIR जातली, ताका सर्च करून हाडटलें. दीस हॅज टू डेल्ट विथ सिरियसनेस अँड जस्टीस हॅज टू गिवन. तूं उलयतलो गणेश, नांव काड नाका. हांव गणेश. म्हाका ह्या चेडवान सांगलें की आपल्या वांगडा अशें जाता म्हणून, आपूण कितें करूं म्हणून. तो म्हाका बी फोन करून सांगी. हांवें ताका भरपूर समजलें तेच्या कडेन की तशें करनाका रे, तुगे रक्ता भयणी मरे त्यो, तुवें ताका धाकलें आसतना खेळयलो आसता मरे, कशें बरें दिसलें रे तुका अशें करतना. तूं कोण काय म्हणपा लागलो तूं कोण काय म्हणपा लागलो आपलें सांगपी. आपूण जाय तें करता म्हणपा, कितले फावटी करता म्हणपी, आपूण जोडून हाडटा. हय, आपूण पळयता म्हणपा लागलो तांकां. आपूण पळयता, आपूण जेवण हाडटा ती जेवता, तशें म्हणपा लागलो. म्हाका जाय सोंसपा जावना, म्हाका सोंसपा जावना. हे मागीर परत ताका हाडपाक गेलो हांव थिंग चांदर, ते कामां आशिल्लें थिंगा. ताका हाडलो, घरा कडेन पावयलो आनी हांव तेंगे आई बी मेळोन जाप करून गेलो घरा. मागीर राती येणीन म्हाका फोन केलो दिसता, अशें जालें म्हणून. म्हाका कसो फोन केलो काय म्हणून ताका बरो पडयलो. ते म्हाका सांगपा लागून फोन करी की आपल्या असो म्हणटा म्हणून परत. आनी ताका ते रानां बी व्हरप, तेणी 9 बी व्हरप आनी राती 2-3 बी हाडप घरा कडेन, बरो मारप. ते म्हाका रड सांगता, हांव आयकता तेगेलें. मागीर तूं आमगेर आयलो. मागीर हांव मॅडमीक, म्हाका पात्रांवान नंबर दिलो कोण मॅडम येयलो. मागीर हेजे कडेन वच, ही हेल्प करता म्हणून मॅडम. बेस्ट मॅडम, बरें टायमार पावली. तेकाय म्हाका बी म्हाका बरें दिसूना तेंगेलें. कोणा सपोर्ट करना, फॅमिली मेंबर खुद आवय सपोर्ट करना. कितें सांगपाचें, व्हडलो भाव जावन व्हडलो बेकार पडून आसता, सगळे पिताय, सगळे बेबते, कोण घरा भरना. तेंगे थिंगचे लोकूच 3 घरां आहाय, ती सगळी फालतूरीच जाले, सामकी फालतूर जाले. So there is no safety for these minor girls, especially these 2 minor girls. Elder one is started working, she is 21 years old. ते असले सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन जाता म्हणून घर सोडून आपण खंय तरी कामाक आसा, ते थंयच रावता आनी काम करता. सिन्स दे आर minor, they have to go home and this is repeatedly happening. So now only one thing is that
बस म्हणटात त्यांनी हे देखून स्टेटमेंट केल्ले आसा, हे देखून स्टेटमेंट केल्ले फाल्यां तुमी खंय लग्न जा, तुम्ही कोणाकडे लग्न जा, संबंध आपणाकडे दवरपाचे आनी भुरगीं म्हजी जातली म्हणून. सो आय थिंक ह्या चल्याक कितें तरी मेंटल डिसऑर्डर आसा, हो मेंटली सीक आसा. पयलीं म्हणटा ते ताका हाडून बरो खावपावपा जाय. हांव पुलिसाक आतांच सांगताले पीआयक, तुमचे कडेन जायना न्ही, म्हजे कडेन दियात. इनोसंट लोकांचेर तुम्ही केस घालता, इनोसंट लोकांच्या फाटल्यान लागता. आनी हे जे आमी हाडून दाखयतात, पॉक्सो केस हेंचेर लागपा जाय. पॉक्सो केस म्हजेर घातिल्लो आसा. हांव जेन्ना एकले मायनराक सेव्ह करपाक गेल्ले तेन्ना हेच बीजेपी सरकारान म्हजेर पॉक्सो केस घातल्या आनी 8 वर्सांनी हांव झगडटां. म्हजे पयशे घालून कोर्टांत एडवोकेटाक घेवन म्हाका नाचपा पडटा. पूण हे जे तुमचे कडेन एविडन्स घेवन आमी दितात तेंचे तुमी मागीर कोण गॉडफादर येता आनी तांकां सोडटा. हांव म्हणटा हांगा इंटरफियरन्स जावपा शिरी पडना. हे जे रिपिटेडली रेप करपाक लावप भयण्यांचेर आनी चड करून आपले स्वता रक्ताच्या धाकले भयण्यांचेर, असले म्हणटा त्या असले मेर्दाक म्हणटा ते जायना जाल्यार आमचे कडेन हाडून दिया. हांव सांगता, हांव कायदो जाय जाल्यार हातींतूय येवपा रेडी आसा. कित्याक म्हाका वीट आयल्या, म्हाका इतली वीट आयिल्ली आसा की रक्ताचो भाव कसो करपाक शकता काय म्हणून हे आपलेच ओन भयणीचो बलात्कार एव्हरी विकार तांचेच नागडे फोटो काडून ताका दाखोवप आनी सांगप हांव व्हायरल करतलो. तांकांच कुडेन घेवन वचपाचें, रानांत व्हरपाचें, नुवाक व्हरतालो, दोनाक हाडटालो. म्हणल्यार कितले रिपिटेडली सेक्शुअली एक्सप्लॉयट केला तांकां. ते म्हणटा जायना, वीक अशें जाल्ले आसा त्यो भयण्यो. त्या भयण्या पळोवपाक येतात ना. बिकॉज दे आर मायनर्स, आय कॅनॉट रिवील देअर नेम्स. बिकॉज दे आर मायनर, आय कॅनॉट शो देम. शी इज क्रायींग देअर इनसाइड. शी वॉज क्रायींग व्हेरी बॅडली. शी इज गिव्हिंग अ स्टेटमेंट नाव. सीएम तुजे कानार हे पडटले, तूं होम मिनिस्टर आसा. हे सगळं भुरग्याक अरेस्ट करून बूक करनात. हाजेर एफआयआर आतां जातली. बूक करना, एका अरेस्ट करना आनी एका पॉक्सो अंडर आनी चिल्ड्रन्स एक्ट लायना, एका भितर घालना जाल्यार I will really tell you, I will see that I come and sit. I will get these people, I'll get these minor two daughters and keep at your house. If you can't protect your own daughters and sisters of your state, then you will be a failure. So तू हाजेर कितें ते हें घे, तू रक्षा मंत्री, तू तुझे होम खाते तुजे सकल येता, तू होम मिनिस्टर आसा, तुज्या अंडर आसा, तू सीएम आसा. ह्या चल्याक न्ही न्याय मेळपाकूच जाय म्हणून हांव मागता. देव बरें करूं.